सगळ्या लोकांमध्ये सांगता आयच्या नाव बीजेपीचं रेजिग्नेशन दिता आणि हेन्सफोर्थ कालांगुटान बीजेपीचं सीट सोडून दुसरा सीट हाडून दाखयता. तितको जाता पळय तितको पावर लावनी बीजेपीचे कोण येता पळय तितके तेंचेर हांव उलयता. आम आदमी जिकोंक काँग्रेस जिकोंक अथवा आरजी जिकोंक गॅरंटी घेता बीजेपी जिखची ना कालांगुटान. आता दुसऱ्या डिपार्टमेंटाक विचारूंक सोदता की बाबा म्हाका आतां कंटिन्युअस टार्गेट्स जाता आमी सो आमकां कितें सेफ्टी आसतली काय हें अशेंच आमकां कळोंक जाय की बाबा आतां कितें आहा सायन आसतनाच आफयता फाल्यां म्हाका रातचो न्हिदलो थंयचो तुकडून हाडटले. आयज हो दिसाचो टायम म्हणून लोक येयले आनी कालूय हांवें सांगलेलें जेन्ना सेप्टिकाचो इश्यू जाल्लो पळय ताका सांगलेलें हांवें एका वरान जर आमी इतके लोक हाडूंक शकता जाल्यार एक दिसान आमी कितें हाडूंक शकता पळय तें. आनी एक परत आन्सर हें दिता ताका थोडे खाज खाता हांगा मरे खाजयता हांगासर ते खाजयत राव म्हणून सांग ताका. आतां तुका हांगासर हाडलें तेन्ना आयज खंय हाडलें तूं आनी कितें म्हणून सांगून हाडलेलें. आयज सांगलें मरे पात्रांव हांव देवळान भोंवलोलो आमच्या आयज धार्वेश्वर टेम्पलान आयतार आसता आनी आमी सदांच आमचे फ्रेंड सर्कल वचून बसता. सो म्हाका PSIन फोन मारलो सर खंय आहा तूं. हांवें म्हणलें देवळान भरला रे. दोग जाण येयले ते म्हाका म्हणलें तुका म्हणलो PIन आपयल्या म्हणल्यार हांव गाडयेन भोंवलो आनी म्हाका ते फाटल्यान फॉलो करता. सो म्हाका तेन्नाय कळोना हे म्हाका फॉलो कित्याक करता. आतां हांगा येयलो जाल्यार म्हणटा तूं भायर वचो नाका हांगा वचो नाका मुतांक सुद्दां दिना मरे ते असलें हें कितें नाकाल्लें. कितलो वेळ उरले पुलीस स्टेशनार. हांव म्हाका दिसता ऑलमोस्ट 4 वरां उरलो 4-5 वरां. कितें विचारलें तुका थंय तेंच्यांनी. तेच विचारलेले तेच कालचे लायसना बद्दल आनी हें तें आनी आमी खंयच्याच क्लबांक लायसनां दिवंक ना कळ्ळें तुका. सो तेंच्यांनी आतां ती व्हेरीफाय करप न्हू जे दिल्या आनी दिवंक ना पळय पुलिसांनी चवकशी काडूंक जाय तेंची. इन फ्युचर रोशन रडकर बीजेपींतल्यान भायर सांगलें मरे पात्रांव बीजेपींतल्यान भायर बीजेपीनूच आमची मारली कशी दिसली न्हू. आतां म्हाका सांग हांवूय बीजेपीचो आमदारूय बीजेपीचो मागीर बीजेपीन आमदारान मारपाची सगळ्या मनशाची कित्याक रे 15 वर्सां काडले आमी एक 5 पयशे खायनासतना तेजे कडसून 5 पयशे खावना तेणी म्हाजें पर्सनल काम कसलें करूंक ना पूण तरी आमी कित्याक रावताले एक बरो फेस म्हणून रावताले. पूण खंयसर तरी तो व्हांवत गेलो. आनी एक सांगता तुका हांव सरपंच आयज आमी मरे आमच्या भुरग्यांक जाय पळय तितकेच दवरूंक जाय करून भुरग्यांच्या भुरग्यांक करीत रावले आमी जाल्यार शेजाऱ्यांनी कितें करपाचें शेजाऱ्याच्या भुरग्यांनी उपाशी मरपाचें ते चिंतचें पडटलें तेणी सारकें. आतां हो स्टार्ट जाल्लो आसा पॉलिटिक्साचो आतां सो तेणी चिंतचें कशी पॉलिटिक्स खेळपाची पळय ती. आनी तुमचे कडेन मागणी करता तुमी वचोन सगळे जे क्वेश्चन हांवें विचारलेले तुमचे कडेन ऑन रिकॉर्ड सगळें आसा तुमी कित्याक विचारना म्हाका कळना. रिपोर्टर हो 4th पिलर जावन आसा आमच्या गोंयचो हेजो. सो तुमी खंयसर तरी जे आतां कितें जालें रोखडें तुमी जावन म्हाजे क्वेश्चन आन्सर विचारतात परते कित्याक विचारना तेच म्हाका कळना. कोण वयचना न्ही कोणूच वयचना. एक रिपोर्टर हांव सांगता तुमकां जर तर हे खरे रिपोर्टर मरे हे जर खरे रिपोर्टर जाल्यार हेंच्यांनी मरे काय आनी एक सांगता जर तर तुमी खरे रिपोर्टर जाल्यार तुमी तेजे कडेन वचोन मरे लायव्ह घेवंक जाय लायव्ह हे न्हू हा. तेन्ना हांव तुका मानता ते पोळयो उडयल्यो हे उडयल्यो कितें पोळयो उडयल्यो हेक जाता हे जाता ते सगळें विचारा ताका कळ्ळें मरे. केन्नाच मरे बारीक मनशाक मरे ग्रांटेड घेवपाचें ना आनी हें इसारपाचें हेंच्यांनी ग्रांटेड घेवपाचें लोकांक. हा तेच सांगलें ताका लायव्ह करा म्हणून लायव्ह करा क्रॉपिंग नाका नाल्यार म्हाका सांग हांव म्हाजो मनीस धाडटा म्हाजे कडेन ह्या सोशल मिडिया आसा सगळे आतां आमदार मंत्री सगळे सोशल मिडियाक भोंवता हांवूय भोंवंक लागला आतां कितें करया हे असले वायट दिसल्या रिपोर्टरांक लागून वायट दिसले आमचेर आमकां सोशल मिडिया घेवन भोंवची पडटा आमची हे करपाक. सो तुमचे कडेन मागणी करता जे कितें तुमी पळय खंयचे आतांचेच न्हू खंयचे इश्यू पळय तुमी करता पळय सदांच मरे लायव्ह करा आनी मागीर तुमी ते क्रॉप करता ते करा पूण लायव्ह करून घाला. सगळे तुम्ही बरें काम करता सांजे आतां पळोवया मरे इतकं ते म्हाजेर उलोवपाक सरपंच डेव्हलपमेंटाचें काम करिना डेव्हलपमेंटाक ओपोज करता हेका ओपोज करता तेका ओपोज करता बॉम्ब मारली. कितले ते बंद जाला जेन्ना रोशी उलयला पळय तेन्नाच्यान आवाजूच बंद आनी जो रस्तो केला पळय म्हणटा तो 20 वर्सां बंद आसलो. बरोबरच काडले तुवें पात्रांव 20 वर्सां तो रस्तो बंद आसलो. आतां थोडे म्हणटा MLAन केलो हेणी केलो मान्य रेझोल्युशन वयता पंचायतीनसून आमदारूच करता हांव ना म्हणिना पूण ह्या 3 वर्सांकूच म्हाजो भाव आसलो आहा पंच मेंबर आनी तेज्या पयलीं 10-20 वर्सां कोण आमदार आसलो कोण पंच मेंबर आसलो कोण सरपंच आसलो ही इन्क्वायरी तुमी करूंक जाय.
तेन्ना कित्याक जावना हो आमदार 3 वर्सां जावना हो आमदाराक खूब वर्सां जाल्या सो तेन्ना रस्तो कित्याक जावना तर आता फक्त कितें रील्स घातली आनी व्हिडिओज केले म्हणून जायना आता ते कितें जालां मरे कोणाक कामां ना मरे वयता आनी गायच्या पोटाक हात लायता आनी गायच्या पोटान पोतयो भरल्या म्हणटा सो त्यो पोतयो पळोवंक जाय कोणाच्यो पळय त्यो काम नासलें म्हणटा बेकार न्हू मागीर कोणी वयता खंयसर बिचार वयता आनी खंय वयता आनी ते गायच्या पोटाक हात लायता अशें अरे पोटान हे भरल्या पोतयो भरल्या त्यो पोतयो पयलेच काडूंक जाय 15 वर्सांनी पोतयो दिसल्यो काय मिनिस्ट्री मेळना म्हणून पोतयो दिसता हांव ओपन सांगता तेका जाता ते कर चल व्हेरी गुड एका म्हणटा पीपल्स पॉवर People's power. टोटली कॉपरेट किया है थैंक यू वेरी मच और अगली बार थोड़ा हाथ लगाने से पहले 10 बार सोचो ना हांव स्टेटमेंट दिता जोपर्यंत पीआय दिना तोपर्यंत ओके पण आता कितें सांगना तुका हांव कांयच उलयना जोपर्यंत पीए कित्याक म्हाका कोणाचेर विश्वास ना आता सो पीएन स्टेटमेंट दिवचो की म्हाका परत आपयतलो जाल्यार सो पीएन पयलो उलोवचो मागीर हांव उलयता जाय पीआय आपया पात्रांव पयलो पीआय घाल पीआयन पयलें सांगूनी बाबा पोवचो ना म्हणून कित्याक फाल्यां आमी करपाची गरज ना न्हू सो पयलीं पीआय पयलो पीआय आपया आनी पयले पीआयचो स्टेटमेंट घेया हांव तोपर्यंत पीआयचो घेना हांव वयता घरा कितलो वेळ दवरलो तुका रोशन कितलो वेळ दवरलो तुका पीआयचो स्टेटमेंट घे सर हांव रावता कितें घेयना तर हांव चल्लो घरा Why don't you make a statement? स्टेटमेंट दिता बिफोर दॅट आय वॉन्ट पीआय टू स्पीक पीएन सांगूंक जाय की बाबा फाल्यां परत म्हाका हाडून भितर बसयतो पयलो पीआय आपया पीआय स्टेटमेंट पीआय आपयलो हांगासर आनी हांव त्या उतराक पीआयच्या उतराचें मान दिवन हांगासर येयल्लो आनी तेच म्हाका तेणी सांगलें But do you think there is a political hang behind this? पात्रांव हांव आग्नेल बाब तुका सगळें सांगता म्हाका पयलो पीएन स्टेटमेंट दिवनी नाल्यार हांव वयता हांव नाल्यार स्टेटमेंट दिना कोणाकूच मारले म्हणून आता कलांगुटान आणि काढली म्हणून लायकी You happy the whole village is behind you? पात्रांव हेका म्हणटा पीपल्स पॉवर कोणी अंडर एस्टिमेट करपाचो ना कोणाक बारीक मनशाक आमी जमनीर चलता कोणी वारार उठता पळय तेणी म्हाका शिकोवपाचो ना हय मरे अंजुनच्या लोकांक लागून तूं आतां असो भया हांव जे आयज आख्खे गोंयचे लोक येयल्या तांकां हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा जेंच्यांनी आमकां गोंयकार अजूनय कळोंक ना तेणी म्हाका कित्याक म्हणून आपयलो आनी बसयलो तो हांवें ताका विचारलें सायब म्हटलें तुवें म्हाका जर आपयलाय म्हाका सारको कायद्यान आपयलो हांव येवन हांव स्वता येवपाचो जर हांव कल्पीट आसलो हांवूच ब्लेम म्हाजेर घेवपाचो तो जर तर हांव आसलो जाल्यार हे कितें आपयता बसयता आतां कितलो वेळ बसयलो तुका सांगपाचें ना की कोणाक पॉलिटिकल प्रेशर कित्याक लोकांक सगळ्यांक कळले कोण आनी त्या पॉलिटिशनान चिंतचे त्या आयज हांव सगळ्या लोकां मदीं सांगता आयच्यान हांव बीजेपीचो रेजिग्नेशन दिता आनी हेन्सफोर्थ कालांगुटान बीजेपीचो सीट सोडून दुसरो सीट हाडून दाखयता कितको जाता पळय तितको पावर लावनी बीजेपीचे कोण येता पळय तितके तेंचेर हांव उलयतां आम आदमी जिकोंक आम आदमी जिकोंक काँग्रेस जिकोंक अथवा आरजी जिकोंक गॅरंटी घेता बीजेपी जिखची ना कालांगुटान पहिली गजाल म्हणल्यार
ताका सकाळच्यान सांजपर्यंत कित्याक डिटेन केल्लो हे अंजुना पुलीस अजून सांगूंक शकले ना. जेन्ना ताच्या फॅमिलीन फोन केलो तेन्ना आमी आयल्या उपरांत हांव जेन्ना तांकां 4च प्रश्न केले की ताका अंडर वॉट प्रोविजन तुमी हाडला, तर ताका BNSS नोटीस इश्यू करूंक ना जाल्यार ताका डिटेन कित्याक केला. तेणे डिटेन्शन इज इलिगल, ताका तसो बसोन धरप इज ऑल्सो इलिगल. आज पुलिसांक पावर ना की उखलून कोणाकूय हाडपाक, आनी तेच तेज नोटीस इश्यूड अंडर BNSS. सो ताका हांगा हाडप हातूंत भितर खंय ना खंय तरी पॉलिटिकल स्टेटमेंट दिसतो. आनी हो पॉलिटिकल स्टेटमेंट कोणीय केला आसत ताका एक गजाल सांगपाची, कायद्यार आनी लोकां पेक्षा कोण श्रेष्ठ ना. सो तेन्ना ज्या तरेन आतां तांणी आमी हेना फुडें 10 मिनटान ताका सोडलो, दॅट मीन्स सो लॉंग दे हॅड कॅप्ट हिम इनसायड फॉर वॉट रिजन. पुलीस हॅव टू ऑल्सो जे कोण PI SP DYSP कोण आसा ताणें आन्सर लोक आसा म्हणून ताणें भायर सरलो. फाल्यां ताच्या सामान्य मनीस आसलें जाल्यार कितें करपाचो गोंयकार? तबार करतले. कांयच नोटीस दिवंक ना, म्हाका हाडला आनी हांगा बसयला. आनी एक clear आनी notice तिकडे खंय तरी म्हाका सरपंच पदा वयलो देवंक. म्हाज्या सय वडो हांव त्या मनशाक सांगूंक सोदता, मायकल लोबोक, सय मेंबरांक घेवन म्हाजेर नो मोशन हाडचो, हांव अवश्य देंवता. पहिली गजाल म्हणल्यार आमी सकाळी जेन्ना प्रश्न उपस्थित केला, आज ताणें आमकां कॉपी दिली. शोकॉज नोटीस आसा 24 मार्च 2025ची. पंचायतीन नोटीस काडल्या की यू आर ऑपरेटिंग दॅट बिझनेस इलिगली. फेल कोण जाले? पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड, हेल्थ, इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट जे कंटिन्यू केली, लायट, एक्सायज डिपार्टमेंट आनी पुलीस तांच्या ज्युरिस्डिक्शनान हें चल्लां. तेन्ना खंय तरी इन्क्वायरीक आपूण व्हरपाक जाय. मॅजिस्ट्रेटांक पयलीं आपूण व्हरपाक जाय की पंचायतीन स्टॉप वर्क नोटीस दिवन आपलें काम केल्लें आसतना तांणी बिझनेस कसो चलपाक दिलो. 25 लोक आज मेल्या, ताजो मर्डर केसीन तांकां सगळ्यांक एक्यूज करपाक जाय. इवन FDA लागता सगळे FDA, फूड अँड ड्रग्स, FSSAI सगळी परमिशन, हेल्थ, TCP सगळे लागता. सगळे गोंयचेच डिपार्टमेंट लागना म्हणून ना. पंचायत हेज डन देअर जॉब. They have stopped, issued stop work order. Why was the work not stopped? Why the club was running? And that's what we are 12 ते 1 2 कशें करतले. एक्सायज लायसन्स कशें ग्रांट जाला हे डिपार्टमेंट. एक्सायज डिपार्टमेंट CM कडेन आसा, एनवायरमेंट डिपार्टमेंट CM कडेन आसा, फायनान्स CM कडेन पडटले. ही लायसन्सां कंटिन्यू कशी जाली आनी विदाउट लायसन्स अल्कोहोल देर, विदाउट लायसन्स दिले जाल्यार विदाउट पंचायत लायसन्स कशें दिले. कोड ऑफ कंडक्ट आसतना कोड ऑफ कंडक्ट इज अ डिफरंट स्टोरी, दॅट इज इलेक्शन कमिशन डुईंग. बट वॉट इज हॅपनिंग इज इलिगल. ताका हाडप हे इलिगल आशिल्लें हांगा. आज लोकांनी आपण पावर दाखयलो आनी काय जो आपलो कसो आसा तो पैकाचो संपलो. देर इज नथिंग मोर. आय थिंक मोर दॅन एनिथींग एल्स पीपल वील आन्सर. म्हाका एकूच सांगपाचें आसा, सौरव रुद्र हा पळय तो 41 आमचो MLA विधायक तो, आनी तो 41 विधायक कोणाच्या विधायकाच्या घरा बसता पळय ते तेणें एक्सपोज करचें, सांगचें. आमकां सगळ्यांक खबर आहा तो कोणाच्या घरा वचून रुद्रा बसता आनी कोणाच्या खंयच्या MLAच्या घरांसून सुत्रां हालयता पळय तो. देव पळयता वयर. गोंयची नाशाडी करून तुमी खंय कांयच सार्थक करूंक पावचे ना. हांव तुमकां आतां सांगता, गोवा ह्या 15 वर्सां उरला पळय तोय काबार जातलो आनी हेका कार्डिबर आसतले 41 चोर. आनी सामान्य मनशाक जे कोणी डेमोलिशन काढले, जे कोणी ताका सगळ्यो प्रक्रिया पूर्ण केली ताका तुमी हाडटात. दम आसा जाल्यार तुमी डायरेक्टर ऑफ पंचायतीचे कोणी स्टे दिला पळय ताका हाडा, आनी जे कोणी GCZMN ताका रिलीफ दिला पळय ताका हाडा. आनी एनवायरमेंट मिनिस्टर आनी ट्युरिझम मिनिस्टर आनी पंचायत मिनिस्टर कितें करतात पळय ते जनतेन पळोवपा जाय. आनी तुमच्या असल्या प्रेस मिडियांनी जी सदांच आमच्या फाटल्यान आहा तेंच्यांनी विचारपा जाय. देव बरें करूं. स्टेटमेंट हांवें हाजे पयले म्हाजो स्टेटमेंट दिला, पण म्हाका आतां चड मिडिया आहा म्हणून तांच्या तर्फे सांगूंक जाय. 8-9 म्हयने फाटीं आमच्या सरपंचान 4 क्लब बंद केले आनी ह्या 4 क्लबांक लागून आयचो दीस पासून ताका धमक्यो येता. तर म्हाका आतां अशें दिसता हे 4 क्लब बंद जाल्या म्हणून हाचो खंय तरी हप्तो बंद जाला काय. ताका लागून ताका प्रेशरायज करपाक लागून ते कांय जाणां हाडून बसयल्लो काय, हे म्हाका आतां विचारपाक जाय. आनी म्हाका आतां 100% बिकॉज आय वॉज विथ हिम टू स्टॉप दीस क्लब्स. ओपनली वी वेंट अँड वी क्लोज. सो तांकां कोणाक जर अशें दिसता की आमच्या सरपंचाक प्रेशरायज करून हे क्लब उक्ते करपाक आपूण प्रयत्न करतलो म्हणून, ही इज रॉंग. ही इज टेकिंग इट रॉंगली आनी ताणें बरें मनान चिंतचें. ह्याच्या फुडें आमच्या बागा, सांकवाडी, आरपोरा, नागवा आनी एकूय क्लब ऑपरेट जावचो ना. सरपंच रायट? आनी हांव म्हणूंक सोदता हितून आमदारान पडचें न्ही.
जेन्ना आमचो सरपंच क्लब फोन करूंक सोदता आमदारान हितून पडचे न्हू ही शूड नॉट इन्स्टिगेट दिस टायप ऑफ थिंग्स त्या आमदाराचे डाऊनफॉल स्टार्ट झाले आयच्यान बिकॉज ही इज डुईंग अ क्लियर जॉब आणि ताका जागो सरपंचाचो न्ही आसलो ना मेसेज कितें पावता आनी रिपोर्टरांनी मातशें वचून सगळं हांवें ते पळय चाललेलें तेणी 3 डेव्हलपमेंट कामां केल्या सांगलेली हांवें चवथेय चाललेलें अजून पासून म्हाका आन्सर मेळना सेफ्टीक आमचो कोणी हाडयलो ते आन्सर मेळना अरे येयल्ले फावटी आमकां हॅरेसमेंट आतांच सांगता कितें आहा आतां तुमच्याच माध्यमांतून सांगता कितें घालपाचें ना आतांच घाल हांव आतांच बसता कायदो आसा मरे कायद्या भायर करता लॉ मेकर म्हणटाले लॉ हे करून उडयला मरे हेच करून उडयला बीजेपीक वोट मारचो न्हय फावटी तेन्ना तसो उलो वचनासलो पण जे हॅरेसमेंट आमच्या मनशाक जाता गरीब मनशाक बारीक मनशाक काबार करून उडयतले मरे कितें आख्ख्या गोंयच्या जनतेक उलो मारता बीजेपी घरा धाडा रिपोर्टर गेले का असा रे येता